परिशोध 2023 मागणे. पवित्र आत्म्या, तुज्या नांवान आमी एकठांय येता. तुजे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कोर. आमची पावलां चलून व्हर. परिशोधाची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वासपणी चलूंक आमकां शिकय. आमी ओस्कोत आनी पातकी. आमकां घुसपा गोंदळाक सांपडूंक दिवं नाका. नेनारपणांक आमच्या कोद्यांचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकड्या वाटेर आमकां चलून व्हरूंक निर्मूं नाका. तुजें सवें आमचो एकचार दिसूं. अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक, स्वता सोशिल्लीं कोडचोरोना जावंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं. हें सगलें आमी तुजे कडेन मागता. तूं जो सगले सुवातेर आनी सगल्या वेळार बापा आनी पुता एकपणान वावुरताय, सासणाच्या सासणाक आमेन. आयचे मीस पेटयल्ले आसा अँथनी झेवियराच्या आत्म्या पासत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयज तावन आमी प्राचीत काळां भितर सरता. हो काळ कृपेचो काळ, जंय देवाची कृपा आनी देवाची काकलूट आमकां भरपूर अणभवूंक मेळटा. कॉपलाक गोबोर लावन 40 दिसांची ही यात्रा आमी सुरू करता. देवा सरशिल्लीं पयस गेलीत जाल्यार नव्यान ताचे सरशीन परत येवंक आमकां एक संदी फावो करता. ह्याच संबंदान आयचो विशय. सरस्परान आपल्या परचेची काकलूट केली. आमकां हीच देवाची काकलूट अणभवूंक, आपलेपण सोडूंक, दुसऱ्यांची सेवा दानवूंक आमकां सगल्यांक आमंत्रण करता. हीच चिंतनां मनांत धरून ह्या प्राचीत काळांत नवसन्नीचीं पावलां मारूंक, देवाशेन नव्यान येवंक ह्या मिसा भेटींत आमकां सगल्यांक देवाची कृपा मागुया. आयची मिसाची रीत सद्दां जाता त्या भाशेन आसचें ना, कित्याक आयज आमी प्राचिताची रीत करची ना आनी ताचे बदलेक आमी शर्मावा उपरांत आमच्या कॉपेलार गोबोर लायतल्यात आनी आमची पातकां अडकून घेतल्यात. आमी पातकी म्हूण देवा मुखार आसतल्यात. तर आयज प्राचिताची रीत आसची ना. आमी सुरवातेच्या मागणेसान जमातीचे प्रार्थना आसता ते प्रार्थना करून शब्दाचो सेवा धरून आमी करुया. ताच्या उपरांत आमी आमच्या कॉपेलार सिन्स लावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आत्मीक दुस्माना लागीं झुजूंक आमच्यो वायट वंदावण्यो आमी दमावन दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राचीत काळाची दंडवण आमी आज सुरू करता. ती शेवट पर्यंत भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैतिवंत कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. आजुनूय सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, उपास करून, रुदन करून, हास्कार सुस्कार सोडून सगल्या तुमच्या काळजान मोजेशीं परतून येयात. तुमचीं आंगोस्त्रां न्हय, तुमचीं काळजां पिंजात आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाशी परतून येयात. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुटसार,
व्हडे सोंसणिकायेचो आनी दोयाळ कालचाचो. कास लायल्यार पुऱ्यान आपणाकूच चुरचुरता. कोण जाणा जायत तो घोडये तुमचेशी वळोत आनी काकलूट दाखोवंक तुमकां बक्षीत आनी आपणा फाटल्यान आशिर्वाद दवरून वचोत आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक संपूर्ण एक दान आनी पिण्णें दवरीत. सोयनांत एक तुरतुरी वाजोयात, एक पवित्र उपास फॉर्मायात, जोमात बोरात, पोरचेक एकठांय करून एक पवित्र सभा भरून हाडात. जाणट्यांची जोमात बोरात, भुरग्यांक एकठांय करात. दुदाच्या बाळाक पुर्यान न्हवऱ्यान आपल्या न्हिदपाची कूड सोडची आनी व्हंकलेन आपल्या लग्नाची बाज. आंगणा आनी वेदी मोदें याज्ञिकांनी सर्वेस्पराच्या मुणयाऱ्यांनी रुदोन करून म्हणचें, सर्वेस्परा, तुजे पोरचेक बोगोस. तुजें दायज केडण्याचो माल जावंक निर्मू नाका. ताच्यो मस्कऱ्यो करून तिका राष्ट्रांच्या हातांत दिवं नाका. तांचो देव खूंय आसा अशें राष्ट्रां मोदें कित्याक म्हणटलीं? तेन्ना सर्वेस्परान आपल्या देसाच्या मोगान भरून आपल्या पोरचेची काकलूट केली. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. आनीक पावट म्हणुया. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. काकलूट सारा देवा काकलूट करून दाखय. भोव कोनवाल्या देवा गुन्यांव पुसून उडोय. पातकाचें कोंत दवरून म्हाका नितळ तूं कोर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मोल करून दवर. जबाब. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. म्हजो गुन्यांव कोरोच हांव आयज वळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार तेवतां. तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच ओकमान केला. तुजे नोदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं होड्ड्यान म्हज्या. तीर मोन घडोवन देवा परतून तूं दी म्हाका. तुज्या कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मोनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोरशीं पातकी परतून येता सायबा. जबाब. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागतांव. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावां भयण्यांनो, आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उद्देशी खूद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनोती करता. देवाशी परतून येयात. जेजूक कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सोवें आमी देवाचें प्रामाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जायसो केलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारता. तुमी देवाची कृपा घेतली ती निर्फळ जावंक दिवं नाकात. कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळ हांवें तुजो उलो आयकलो आनी तारणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारणाचो दीस तो होच. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. आयज तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सोत्राय दोरात तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो मनशां उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर
करूं नाकात, नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुरतुरी वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तुमी भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्ती केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें कोत्तात तेन्ना दोंग्या सारकी जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खुशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तुमी मागणें कोत्तात तेन्ना तुज्या खाजगी कुळांत भितर सर, आनी दार धांपल्या उपरांत तुवें गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्ती केलोले पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास कोत्तात तेन्ना दोंग्या भाशेन खंतीचें रूप घेवन तुमी घेवं नये, पूण उपास कोत्तात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तुमी उपास कोत्ताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुपीत आसलोल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडूंक जाय. तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धुव, आनी गुप्ती केलोले पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज सावन आमी प्राचीत काळ सुरू करता. आनी आयज जावन आसा खबराचो बुधवार. आयच्या दिसार आमी सगळ्यांनी उपास, मागणें आनी दान धर्म करूंक जाय. उपास 14 वर्साच्या भुरग्या सकल आनी 60 वर्साच्या लोकां वयर तांच्यान करूं नये. तांच्यान उपास दवरूंक तांकां हें ना, सक्ती ना. पूण आमी सगळ्यांनी उपास करचो. आनी कसल्याय तरेचें आमकां जें कितें बरें लागता, आमकां जें कितें आवड आसा, आमकां जें कितें आकर्शण जाता, त्या सगळ्यावन आमी पयस रावचें. त्या सगळ्यावन आमी मातशें पयसूच रावचें. आनी आयज सावन आमी आमच्या जिवितांत एक बदल हाडची म्हूण इगोर्ज मातेची देवाची खुशी जावन आसा. पूण आमी आमच्या जिवितांत बदल हाडची फकत इगोर्ज मातेची खुशी जावं न्हय, पूण आनी देवाचीच खुशी जावं न्हय, पूण आमची स्वताची खुशी जावंक जाय. आमचीच खुशी ना जाल्यार आमच्यान कशें आमचे मदें बदल हाडूंक जातलें. आनी जायते फावटी देखून लोक कितें करतात, आमच्या मदें बदल हाडूंक जायते उपाय करतात. केन्ना केन्ना कोण वायट संवय आहा ते सोडून दितात. केन्ना केन्ना कोण आपली खाड वाडयतात, कोण कोण आपले केंस वाडयतात, आनी जायते कितें कितें करीत आसतात. बरें न्हेसतात ते सादी न्हेसूंक लागतात, शॉपिंग उणें करतात, भुरगे आपले आपले चॉकलेट्स आनी बिस्किट्यो पयस दवरतात. जायते आमी करतात. तें बरें आसा, तें बरें आसा. पूण जेन्ना आमी उपास करता, हें सगळें करूंकूच जाय. मातशें जेवणाचो त्याग करूंक जाय, मातशें आमकां जें कितें आवडटा तें पयस दवरूंक जाय. पूण चड करून आमी त्याग करूंक जाय
आमच्या वायट संवयींचो. आमी सगळीं जाणात आमच्या मदें कितें वायट संवयी आहाय ते. सगळ्यान पयले कोणा कोणाक राग येता. शर्मांक जायते फावटी कुमसारांक जायते फावटी आमकां आयकोंक मेळटा, फातर म्हाका राग येता, भरपूर राग येता. कितें करचें? 40 दीस आसात, प्रॅक्टीस करात. मातशें तकली थंड दवरपाक, झगडी करिनासतना रावपाक, सगळ्यांचे बरोबर माया मोगान उलोवपाक, समजून घेवपाक. राग केन्ना येता? जेन्ना आमी दुसऱ्यांक समजून घेनात, जेन्ना आमी तांच्या न्हू इंग्लिशीन सांगता टू एम्पथायज, तांच्या बी इन द शू ऑफ दी अदर, दुसऱ्याचें दूख समजून घेवचें. जेन्ना आमी तशें करनात तेन्ना आमकां राग येता. आमकां अशें दिसता आमचेरूच अन्याय जाल्लो आसा, पूण दुसऱ्यांक कितें जाता, दुसऱ्यांक कितें घडटा तेंय आमी चिंतूंक जाय. तेन्ना आमकां राग येवचो ना. कित्याक जेन्ना आमी तेंची परिस्थिती जाणून जाता तेन्ना आमी तांकां समजून घेता, तांकां बक्षिता. कोणा कोणाक संवय आसा फटी मारपाची. फटी मारिनाकात, भियो नाकात. फटी कित्याक मारतात? कित्याक आमी भियेतात. कोणें आमकां कितें सांगल्यार, आमकां लॉस जाल्यार, आमकां कोणें बोबाट केल्यार, भुरगीं त्या भाशेन भियेतात न्हू, धाकटी भुरगीं. फटी कित्याक मारतात धाकटी भुरगीं? मामी मारतली, डॅडी मारतलो म्हाका, देखून फटी मारतात. तर भियो नाका. हांवें कितेंय मिस्टेक केल्यार आय एम सॉरी, म्हाका गुन्या बोगूस म्हज्यान मिस्टेक जाल्ली आसा आनी परतून केन्नाच करचो ना. आनी तेन्ना आमी बरी जाता. आमी परतून केन्नाच करची ना म्हणून म्हणटा आनी ताचेर आमी आमचें जिवीत जियोंक लागता त्या भाशेन. तेन्ना आमचे मदें बदल येता. कोणा कोणाक उतराचेर वायट उतर गाळी मारपाची संवय आहा. उतराचेर ते मातशें कितें जाल्यार गाळी मारतात एकामेकाक, शिराप सोडटात. तर तसल्यो संवयी त्या संवयांचो आमी त्याग करूंक जाय, त्या संवयेचो आमी उपास करूंक जाय. ना, असली संवय म्हाका नाका, असली संवय म्हाज्या जिवितांत नाकाच. आनी देखून हांव एक बरो मनीस जातलो. मागण्या करात. मागण्या कोणाकूच मागण्यो करूंक कोणाकूच हें ना, सुटका ना. सगल्यांनी करूंक जाय. ज्यांकां मागण्यो येता तांणी मागण्यो करूंक जाय. आनी जेजून बरे भाशेन सांगलेलें आसा आयज आमकां शुभ वर्तमानान की मागण्यो कशें करचें. सगल्यांक दाखोवंक मागण्यो करनाकात. जायते फावटी आमची एक आंटी आसली, कॅरिझमॅटिकाक वयताली ती. कॅरिझमॅटिकाक वचोन हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, शलबाय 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 म्हणून मागण्यो करताली. व्हडल्यान मागण्यो करताली. आनी घरा पावतच तीच आंटी जी कितली बरी आसलेली, मागण्यो करता, बरी उतरां उलयता, घरा येवन सगल्यांक त्रास दिताली. दुसऱ्यांचेर वायट उतरां उलोवप, दुसऱ्यांक शिराप सोडप, दुसऱ्या विशीं वायट उलोवप, गजाली करप, झगडी करप. तर मागण्यो करून कितें फायदो जालो? सगल्यांचे हुजीर हांवें व्हडले मागण्यो केले. सगळे इगर्जेन जाणान की आरे हां, ती आंटी एकदम बरी, पूण घरा पावतच दुसरीच खबर. जेन्ना आमी मागण्यो करता तेन्ना आमचे मागणे आमचे बरेपणाचो एक उदाहरण जावं दी. कित्याक हांव जे मागणे हांगा कोत्ता ते मागणे आमच्या जिवितांत हांव जियेना जाल्यार त्या मागण्याचो कितें फायदो? तूं जेजू आमकां म्हणटा मागण्यो करात आनीक आपल्या जिवितांत ते मागणे जियेयात म्हणून. आनी शेकी जेजू म्हणटा की दान धर्म करात. आमकां बदल हाडूंक जाय आमच्या मदें. तर आमी जे कितेंय त्याग कोत्ता ताचे वरवीं आमकां कितें तरी बरें मेवता. फॉर एग्जाम्पल उपास केलो आमी घरा, मातशें उणें रांदलें. ह्या दिसांनी आमी मांस आनी चड आयज काल कोण पळयता मांस बी रांदता. संडेच्या संडे न्हू, जेजूच्या दिसा आमी मांस रांदया, चल चिकन हाडया, बीफ हाडया आनी पोक हाडया, सगळें हाडून करया आमी, रांदया न्हू, रांदया. आयज बर्थडे न्हू, आज चल रांदया, ते एनिवर्सरी आमचो, रांदया चल. आनी ते पळयनात की आमी प्राचीत काळान आसा, आमकां उपास करूंक जाय ते आमी पळयनात. आमी रांदता बिंदास. पूण जे कोण आमी आमच्या घरांनी, आमच्या फामिलींनी उपास कोत्तात आनी आमचे पयशे उरता
न्हू जे कितें आमी फॉर एग्जाम्पल ह्या वेळार आमी मास्क बी हाडनात, आमी चडशे वस्तू बी हाडनात, तर ताजे जे पयशे उरतात ते पयशे काडून कोणाक गरिबाक तरी दियात, सगल्यांक दाखोवन दिनाकात हांवें अशें केल्लें आहा म्हणून. मागीर त्या देण्याचो त्या दानाचो कांयच फायदो ना. नाजाल्यार इगोर्जेंत हाडून दियात. जे कितें तुमकां तुमचे उरलेले आसात, उरलेले म्हणल्यार उरलेलेच उरलेले न्हय, आमी कितें दान दोन करतात जें कितें उरता न्हू. आयज जेवलो पोट भरून, हें मातशें कितें उरलां चल, हें कितें उरलां ताजो दान दोन करुया, ताका दान दोन म्हणनात. ताका म्हणटात आमी ओके एक तरेन वेस्ट करनात, तें उरलेले सुरलेले आमी काडून दिया. दान दोन कित्याक म्हणटा, जेन्ना आमी आमच्या पोटाक चिमटो काडून दुसऱ्याच्या हातांत घालतात तेन्ना आमकां चिमटो लागूंक जाय, तेन्नाच त्या दान धर्माक वालोर आसा. पूण आमकां चिमटोच लागना, आमचे लागीं चड आसा, सुबेज आसलेल्यांतल्यान आमी काडून कोण गरिबाक दितात, तर त्या दानाक आनी त्या देण्याक कांयच वालोर ना. तर मोगाच्या भाव भयणींनो, प्राचीत काळ सुरू जाता, आमच्या मदें बदल हाडूंक जाय, आमकां सगल्यांक हाडूंक जाय, वय की ना, मनाक तरी आसा, वय की ना न्हू. आमी चिंतात हांव बदलतलो, कितें तरी बरें करतलो, आनी जेन्ना आमी चिंता आमकां बदल हाडूंक जाय, तर ताचेर आमी आमचें जिवीत ते भाशेन आमी जियोवया. आनी हे सगळे उपाय आसा, मागणें करप, उपास करप, दान दोन करप, हाचे वरवीं आमच्यान आमचे मदें बदल हाडूंक जातले. आनी अशें करूंक आमी देवा लागीं आमच्या जिवितांत कृपा आनी मजत मागुया. आतां आमी गोबराचेर आशिर्वाद घालतलो, आनीक ताच्या उपरांत तुमच्या माथ्यार आमी गोबर लायन आमची ही रीत पुरी करतल्या. भाव भयणींनो, प्राचीत करून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबर घालूंक वेता. ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं नम्रतायेन मागुया. देवा आमच्या दयाळ बापा, खालते जाल्ल्या तुज्या काळजाक तूं तुजी मोवाळाय दाखयताय, आनी पातोक रडून प्राचीत केल्ले पळोवन तूं समाधान जाताय. तुजे दयाळायेन आमच्या मागण्याक कान दी, आनी हो गोबर घेतल्या तुज्या चाकरांचेर कोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घाल. आनी प्राचीत काळाची दोणवण शेवट पर्यंत सांबाळून तुज्या पुताचो पासकांचो गूट नितळ काळजांनी सोमरोवंक आमकां पावय. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
आयताराच्या प्रार्थनाक आमी सगळीं उबी रावया. आमच्या धर्मी फुडाऱ्यांनी बापाचें काकलोडीचें मुखामोळ आपले पोरजेक परगट करून आपल्या जिवितांत हेंच मुखामोळ वळखून देवा सरशिलें पयस गेल्यात तांकां नव्यान पवित्र सभेंत येवकार दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पळजेन आपल्याची सेवा करूंक निवडून हाडल्यात हें समजून घेवन आपलेपण पयस दवरून उदरगतीचीं पावलां मारूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. आमच्या तरणाट्यांनी देवाक आपल्या जिवितांत केरीत सुवात करून जिवितांत निराशीपण येता तेन्ना हेच काकलोटीच्या सागरांताय जिवीत मेळटा हें जाणा जावन काळजीदारपणान आव्हानाक फुडो करूंक पवित्र आत्म्याचें बळ तांकां मागुया. आमी सगल्यांनी हे कृपेच्या काळांत भितर सरतना आमच्या काळजा मनाची बदलणी करून देवाच्या मोगा सरशिले पयस गेल्यात जाल्यार संदान संस्कारांतल्यान देवाच्या मोगाची ओप नव्यान घेवंक आमकां बापाची काकलूट मागुया. युक्रेन आनी रशिया हाच्या मदें झूज चालू आसा. जायतो लोक थंयसर मेलात, जायते लोक घायल्ले आसात आनी चड अशांती आसा थंयसर, चड त्रास आनी दूख आसा. त्या लोकां पासत मागुया आनी हे झूज बेगीनूच काबार जाल्यार पुरो म्हूण शेरकारां मदें तांचे गिन्यान येयल्यार पुरो म्हूण आपूण खंयसर चुकता ते चूक ओळखून घेयल्यार पुरो म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. थोडो वेळ ओगीच रावन आमी आमच्या खाजगी गरजां पासत मागुया. हे मागणी आमी कोत्ता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, हे आमचे बलिदान सोर पोदिदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागुया. हे तुमच्या दातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोनवाड्या बापा, प्राचीत काळाचे सुरवेक हो योद्न आमी तुका दबाज्यान समर्पितांव. प्राचिताच्या आनी प्रितीमोगाच्या कोरण्यांनी आमच्यो खोट्यो वंदावण्यो दोमावूंक आमकां बळ आनी आदार दी. अशे पातकांतली नितळ जावन जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या समारंभांत भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्कांचो गूट संतोशान समरमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगळ्या उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोसताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडिता आमी समरमतांव. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबरा सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार ओलादच्या वैभवान उत्सर्गीत तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जोय. उत्सर्गीत तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश परण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज खेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत. पातकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो परवासो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागून मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण हांव मागतां. अशें आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन झुजे तिचो पोती, भाग्यवन दोन दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर
सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाबा सुरीच्या नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगोच, आनी आमकां ताणेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वातरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती, शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमयार वे म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना, तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरजेक तरेतरेचो आदार दिवन तूं तिका सांबाळटा आनी चलयताय. तुजे कणवाळायन आतांच्यान आनी फुडल्या वायटाक आमकां ओकोद मेळो दी. हे परी ह्या सोरत्या जिविताच्या देण्याचो गरज तो आदार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाचे दायज जोडूंक आमकां फुडें वचूंक शिकोर. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्वपदीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुया हो प्राचीत काळ आमी खुशालकायेन आनी मोगान सारुया. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणें.
सोर्गीच्या बापा आमची काकलूट कोर. सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूट कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूट कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. सोर पदवेदार आणि काकलूट सार बापा. सोर पदवेदार आणि काकलूत सार बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या. तुझ्या पुता जेजूच्या ओमोलीक रोगतान. ओमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवून काड. संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा धुवून काड. आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान. आणि पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उलपावून उडोय. भो काकलूट सार बापा. भो काकलूत सार बापा. कोविड पिडेक सापडून कष्टोतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल. आणि तुझे पदवेदार मोजोतीन हे मारेकार पिडे इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं पिडेस्तांक पेकोणी फावो कोर. पिडेस्तांची सेवा कोत्तल्यांची राखण कोर. आनी आमकां सोगल्यान हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंती मारी तुझ्या गोपान आमी आसरो सोदता. आमकां साडू नाका हे आकांताच्या वेळार. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां मगोस. आनी आमकां तांडेन पुडो दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे एक रुपये बोलले सुरेश पोचे तेसा अवसरामध्ये तू सोदो आनी सोदय तुजो पूज जेजू. बायेंती मारे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा पाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या आनी आतां आनी सदां काल. आमेन. Shanti